देवाच्या पुत्राचे वासा म्हज्या भावान भयणीनो आपणाक भावात आसा म्हणटलो एक मनीस आसा चिंत्या पूण तो बऱ्यो कन्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता तसलो भावाक ताका बाचाव करूंक सोदतलो की कोणी भाव वा भयण बिनकी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपवासी पडल्यान म्हूण चिंत्या तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचे कितेंय आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरां मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सोवें बऱ्यो कन्यो आसल्या शिवाय तो भावात जीवनांतलो नमुनेत तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणून पुरो 1,00,000 भावात आसात आनी 1,00,000 बऱ्यो कन्यो आसात त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो कन्यो दाखोवन म्हाका भावात आसा म्हूण हांव रुजू करता पूण तूं कसल्योच बऱ्यो कन्यो नासतना तुका भावात आसा म्हूण रुजू करून दाखय देवाचे उद्दार हे